मी कलंगूटकर हांगा मनयता। हांव सगळ्या साई भक्तांच्या वतीन तांकां मनाक आसन परबी दिता आनी सगळ्यात पयलीं दोन उलोवपाची संद म्हजो मित्र बाबा अध्यक्ष सेक्रेटरी आनी तांचे सगळे पदाधिकारी हांगा आसा तांकां सगळ्यांक हांव मनाक आसन देव बरें करूं म्हणटा। म्हजो मित्र बाब शुभम हो संगीत क्षेत्रांतलो एक मोठो जाणकार यंग जनरेशनाक। दुसरी गजाल सोप्यावयले आदले हे सगळे म्हजे जवळचे मित्र आनी हे संगीतान ताका ताणें परबी दिल्ली आसा, शुभेच्छा व्यक्त केल्ली आसा। पूण ह्या बर्थडेक एक थोडेशे राजकीय फुडारी जर हांगा आयले जाल्यार ताका कशी शुभेच्छा दितले एक दोन तीन आवाज तुमचे मुखार हांव सादर करता। सगळ्यात पयलीं आज ब्राह्मणान नांव घेतलां ताच्या बर्थडेक सुनिनाम सुनिनाम कितें तरी म्हटलें, पूण सुनिनाक हो पयलो मान होता, ब्राह्मण दिलो। ताका लागून सुनिनाच्या आवाजान ताका हांव एक शुभेच्छा व्यक्त करता। आदरणीय वीज मंत्री सुनील दवळीकर। आज खरें म्हणजे या साईबाबाच्या पवित्र स्थळाचेर म्हाका खूब उमेद जाता, कारण ताच्या बर्थडेक सुद्दां ताणी बदान म्हजें नांव पयलीं घेतलें सुनिनाम सुनिनाम। ताका लागून हांव पयलीं बदान शुभेच्छा व्यक्त करता, ताका देव बरें करूं। आनी आयच्या ह्या कार्यक्रमाच्या निमतान कलंगूटकराच्या चल्याच्या बर्थडेच्या निमतान म्हाका हें आमंत्रण आयलें आनी सगळ्यांत पयलो मान ब्राह्मणान आसता, तो तुम्ही म्हाका दिलो, ताका लागून हांव ताका देव बरें करूं म्हणटा। आनी जी आमची देवस्थान समिती आसा ती बॅस्ट तरेन काम करता, हें कितें करतली हें लक्षांत दवरपाक, कारण खंयचीय गजाल त्या माध्यमांतल्यान ती जावपाक बरोबर। आज सगळें वेवस्थीत जाल्लें आसा। हांव तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता, मला काय आसा हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी ताका एक परत परबी दिता आनी देव बरें करूं। आवाज सादर केलो। आता आमगेलो गोंयचो अत्यंत ज्येष्ठ असो राजकारणी गोंय राज्याचो आदलो मुख्यमंत्री आनी सद्याचो एग्रीकल्चर मिनिस्टर पुणे मतदारसंघाचो आमदार हे पळय हे सगळे तरेची पळय लोकांची पळय आसा आनी हो भुरगो पळय जो आसा तेणे धवे कपडे घातल्या, बापायन धवे घातले, घालपाक जाय धवे कपडे घातले फुडें वयता फुडें वचपाक सगळे तरेचे काम तेणे बरे पद्दतीन केल्ले आसा। सगळे लोक असे भुरगे आमगे पळय केका वाट पळयता, तेका दिवपाक जाय ती वेळ करूंक जायना, रोखडें दिवपाक जाय, कळपाक जाय तेका। आतां तेणें आज एक सोंप्यार बसयली शुभमान परिस्थितीचेर पद म्हणलें, सगळे तरेचे हे तेणें काम केल्लें आसा। आतां हांव कितें करता, ब्राह्मण म्हणटकूच म्हाजे ते जवळचे मित्र पयर एक कोण तरी म्हाका ब्राह्मण तो अध्यक्ष आशिल्लो क्लबाचो, तेजे आड नांव आसता बरें कुडकेर, हांवें चुकोन तेजो तुकडे म्हणलो। तो म्हणटा सर हांव कुडके कुडके, हांवें काय प्रॉब्लेम ना, कोंकणीन कुडके मराठीन तुकडे म्हणले, ते कळपाक जाय। त्याच बराबर हे सगळे तरेचे एकूण काम जे केलां ते आमची देवस्थान समिती बरे पद्दतीन काम करता, उमेद आसपाक जाय, फुडें वचपाक जाय, सगळे तरेचे हे करपाक जाय। त्याच बराबर आतां हांव उदळ हांगा भितर आयलो, तिणें म्हाका विचारपाक लागलो फ्रुटी जाय काय म्हणून, हांवें ऑलरेडी सांगलें हांवें चाय पिया समोसा खाया, फ्रुटी म्हाका म्हणलें नाका, बर्थडे न्हू ना तुमकां हांव परत एक वर्स शुभेच्छा दिता व्यक्त करता केन्ना म्हज्या भाशेन चड जाय तर मागीर जागो आसा ताचे तुमचो तेन्ना येवपाचें काय आयकुपाचें बराबर। शुभमा पडलें शुभम कितें करता आसत रावता, आसपाक जाय, आसलें काय पडटा फुडें सरपाक बराबर। वता आमकां कलाकार सरपाक कसो कोंकणी नाटकान काम बरें कितें करपी सगळे तरेचे हे लोकांचे हें जावपाक जाय। आनी आतां पळय सद्या पळय कितें जालां तें बरे पद्दतीन जावं। हांव सदां म्हणटालो भायर फुडें वचपाक जाय म्हणून, सदां म्हणटालो, पूण ह्या दिसा सांगलें हांवें ती पेपरार भायर चड फुडें गेलें, चड फुडें गेलें, आमकां खंय वचलें जातलें हेजी इन्क्वायरी जावपाक जाय, हेजी इन्क्वायरी जावपाक जाय बराबर। ते कळपाक जाय, ते परत एक फावट शुभेच्छा दिता, देव बरें करूं म्हणटा। आनी हे कितें रिकॉर्डिंग